गोंयांत पयलेच खेपे volleyball world beach pro tour घडोवन हाडटा. 19 ते 22 ऑक्टोबर मजगती जावपी 2023च्या आवृत्तीची यजमानकी करपी 17 देशांमध्ये भारताचो आस्पाव आसा. व्हॉलीबॉल समितीन दक्षिण गोंयांतल्या 2-3 दर्यादेगांची येवपी भोंवडेची सुवात म्हूण वळखून घेतल्या आनी खंयचे सुवातेर थारायतले हाची चांचणी करपा खातीर रेव कॅनडाक धाडला. दादले आनी बायलां गटात विभागिल्ले हे सर्तीत 50 देशांतले पंगड वांटो घेवपाचे आसात. हे सर्तीक लागून राज्य व्हड प्रमाणात आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार पावपाची अपेक्षा आसा. World pro tour beach volleyball tournament 2023 ह्यो फर्स्ट टायम ऑर्गनायज जाता. टोटल 17 कंट्री ह्यो ऑर्गनायज करतात. आउट ऑफ 17 कंट्रीज एक कंट्री जी आहा ती आमची इंडिया, आनी इंडिया वर्ल्ड फेडरेशनान अशें डिसायड केलां की इंडियेक जर ऑर्गनायज करतले जाल्यार ते गोंयान करूंक जाय आनी खंयच्या स्टेटींनी न्हू. गोवा फिजिबल म्हणटात ते इंटरनॅशनल लेवलीक बीच व्हॉलीबॉल इंटरनॅशनल हे करपाक कम्पीट करपाक ऑर्गनायज करतले आमी गोंयान. सो एंटायर टोटल कंट्रीज आहा ते ऑलमोस्ट 50 कंट्रीज पार्टिसिपेट जातात आनी मेन्स आनी विमन्स हे दोनूय कॅटेगरीन हांगासर टोर्नामेंट घडयलो वयतलो. प्लेसीस सावथ गोवा 2-3 बिचीज आयडेंटिफाय केला. आयज टेक्निकल टीम वचोन इन्स्पेक्शनूय केला. सँडूय घेवन तेंच्यांनी कॅनडा इमिजिएटली धाडटले ते सॉयल टेस्टिंगेक आनी खंयची बीच ती ते सिलेक्ट करून मागीर आमी डिक्लेअर करतले खंयच्या बिचाचेर जातले ते. सी, सँड अँड सन ह्या 3 गोष्टी खातीर बरोच जगाच्या नकाशाचेर फामाद आसा आनी त्याच अनुशंगान आज वर्ल्ड जेन्ना मॅनेजमेंट तांचें व्हॉलीबॉलाचें फेडरेशन म्हणटा गोंयाकूच मॅची जावपाक जाय, त्या खातीर गोंया कडेन आशिल्लो आदरभाव आनी गोंया कडेन आशिल्लो मान सन्मान हें दाखोवन दिता की गोंयचें स्पोर्टींग फिल्ड आज ट्युरिजम मळाचेर परजळटा. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जर काम जर सगळ्यान जर एकठांय जर केलें जाल्यार गोंय एक स्पोर्ट्स हब, कल्चरल हब आनी ट्युरिजम तर ऑलरेडी जाल्लें आसात. ह्यो तिनूय गोश्टी जर एकठांय जर आयल्यो जाल्यार म्हाका दिसता गोंय जे कडेन पावना, ज्या कॉर्नराक जगाच्या भितर पावना थंय पावपा खातीर हो खेळ अत्यंत म्हत्वाचो आसा. जो फुटफॉल जे ट्युरिजमाच्या पर्सपेक्टीव भितर येतले ताचे गोंय आनी ताजे आदरभावाचो संबंद जगा भितर आनी ही जी लायव्ह स्ट्रिमींग जी आसा, जे ब्रॉडकास्टींग जें आसतलें तें एंटायर जगा भितर दाखयता. ताजे वयल्यान आमचो गोंय एक सुंदर असो चिमुकलो गोंय जगाच्या एक नकाशाचेर पावतलो अशी म्हाका अपेक्षा आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू.